येस, तुम्ही जे लास्ट टाइम अपील केली की जर कोण आमच्या गावाक सपोर्ट करपाक सोदता, जे गोंयांत आयज सध्या गांवांत डिस्ट्रक्शन चल्लां, स्पेशली जे दिल्लीकारांनी आतंक माजयला, आमचे दोंगर हे तेंचेर अटॅक चालू आसा. जसो लास्ट टायम झोनिंग प्लॅनाच्या टायमारूय तुमी आवाज इशू रेज केल्लो, तेन्ना आमचेंय पार्टिसिपेशन आसलें. सो आमी ह्या फायटान सदांच आसा. सो आमी चिंतलें की तुमी जर मागले की कॅन्डिडेटां कडल्यान आमकां जर कोण कॅन्डिडेट बरोवन दिता की आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून, जाल्यार तुमचोय तेंको आसतलो म्हणून. सो आमकां हें बरोवन दिवपाक व्हडलें कांय नासलें. सो आमी चिंतलें की आमी जर उलयता, तोंडान सांगता, जाल्यार बरोवन कित्याक दिवचें न्हू, आमकां भंय कसलो. सो आमी आयज तुमकां बरोवन दिता की ह्या गांवांत, मांद्रे गांवांत जें कितें डिस्ट्रक्शन चल्लां तेच्या अगेन्स्ट तुमची जर ही फायट चालू आसा, जावं त्या फायटान तुमकां आमची जेन्ना गरज लागतली त्या टायमार आमी तुमच्या वांगडा आसतले. आनी निवडून येयल्या उपरांत लोकसभेन पासून हो विशय, ह्या गांवचो विशय, मांद्रे पंचायतीचोच न्हू तर ह्या मतदारसंघान जो आयज अटॅक चालू आसा, हो विशय पार्लिमेंटान मांडपाक लागून आमी आसतले म्हणून तुमकां बरोवन आमी आयज दिता. तें जे आमी मेमोरेंडम म्हणला ते तुमकां सबमीट करपाक सोदता. रिटर्न दिता मांद्रे गावाची जी समस्या आसा ते सॉल्व करता, तर आपण त्याच्या पयलीं आनी कोण आयले? पयले फावटी हांव मनोज बाब हे लोकसभेचे कॅन्डिडेट जावन आसात आनी खऱ्या अर्थान धाडाडीचे कॅन्डिडेट आसात. जो गोंयचो आवाज सेंट्रला पर्यंत व्हरपाची तेंचे कडेन तितली क्षमता आसा. हांव मना काळजासून मांद्रे विलेजीच्या वतीन तेंचे मांद्रे पंचायतीन तेंचें स्वागत करता. मांद्रे गांवातील जी ग्रामदेवी भगवती देव सप्तेश्वर हांचो ह्या गांवाचेर कृपादृश्टी, कृपा आशिर्वाद आसाच. तसोच हांव मागता देवी कडेन आनी आमचो देवी भगवती आनी सप्तेश्वरा कडेन की मनोज बाबाक आशिर्वाद दिवचो, जेणे करून मांद्रे गांवचो संरक्षण जावचें, विकास जावचो, पेडणे तालुका हे सुरक्षीत रावचो आनी तेंचे एक भरघोस मतांनी तेंचो एक विजय जावचो. आनी ते सेंट्रलान पावून खंय तरी आमचो मांद्रे गांवाचेर जो अतिक्रमण चल्ला, वायट नजर पडलेली आसा, ती खंय तरी आवाज सेंट्रलाक पावोवन ती जाग्यार घालपाची तांकां एक ताकद दिवची. तशेंच हांवें फाटल्या टायमार जे आमचे चडशे आमचे मांद्रे विलेजीचेच बाकीच्या पंचायतीचे पेडणे तालुक्यात जे विविध जे आमचे एक्टिविस्ट आसा तेंच्यांनी जे फाटल्या दिसांनी झोनिंग प्लाना बद्दल, तशेंच जे 17(2) TCP एक्टान ज्या रितीन दोंगर भागाचेर कन्वर्जन जातालें आनी ते खंय तरी आमच्या मांद्रे गांवाचेर एक घातक कशें एक सेक्शन, आनी त्या तिडकीच्या भराक, कारण फाटल्या झोनिंगेच्या टायमार जायते नेते येयल्ले सपोर्ट करपाक, जायती व्यक्ती असली आमकां सपोर्ट करपाक. हांवें पळयलें की तातूंत एक बारीक जर आमी जर पळोवपाक गेल्यार मांद्रे विलेजीन जेन्ना गरज आसली एक लोकसभा कॅन्डिडेट, लोकसभा निवडून येयल्लो कॅन्डिडेट श्रीपाद भाऊ, ते थंय दिसूंक ना आमकां. उमेदीची गोश्ट म्हणल्यार आयज मनोज बाब आमचे बरोबर उबे आसा हांगासर, आमचे बरोबर आयज सपोर्ट तेंच्यांनी पार्टीचो एक तेंको आमकां एक दिता. फाटल्या झोनिंगेच्या प्लानीक तेन्ना तेंचे आमकां सपोर्ट आसलो, ते आमचे बरोबर आसलेले. आनी हांवें ज्या पद्दतीनी आमचे मांद्र्याचे चडशे नागरीक जे गांव वाचोवपाक लागून फुडाकार घेतलो तेंच्यांनी चडशे म्हाका एक मेमोरंडम दिल्ले की आमचो तेंको तुमकां आसा म्हणून. आनी त्या प्रेमा पोटी हो गांव वाचोवपाक एज अ सरपंच म्हणून ह्या विलेज पंचायतीचो हांवें म्हज्या तोंडान एक शब्द येयल्ले की जो आमचो गांव वाचोवपाक लागून जो खंयचो कॅन्डिडेट लोकसभेचो, 3 कॅन्डिडेट आसले, एक श्रीपाद भाऊ, दुसरो रमाकांत भाई गलप आनी तिसरो मनोज बाब आसलो. कोणूय आसो तो जो मांद्रे गांव वाचोवपाक लागून आपल्या स्वता हातीन बरोवन दिता की तुमकां आमचो तेंको आसा,
तेन्ना आमी मांद्रेची विलेज जे जितले नागरीक आसात जे पेडणे तालुकाक आमी तेचेर विचार करतले. कारण तोंडात उलयले एक सोपी गोष्ट आसा, जे हातीन बरोवन दिता आनी ते प्रत्यक्ष रितीन आमच्या मनोज बाबान जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो जो आता कॅन्डिडेट जो आसा तेणी स्वता बरोवन दिले. कारण एका म्हणटात एक गोंयकारपण, एक गोंयचो व्यक्ती म्हणटा पळय, गोंयचो मनीस म्हणटा तो हो, तेणी स्वताहून सांगला वेदर हांव इलेक्शनाक आसूं निवडून येवं नाजाल्यार ना येवं, हांव मांद्रे विलेज प्रोटेक्ट करपाक लागून तुमच्या बरोबर आसा आनी हेच्या फुडें आसतलो. सो हेचेर सबंद मांद्रे गांवच्या जनतेन, मांद्रे कॉन्स्टिट्युएंटल्या जनतेन, पेडणेच्या जनतेन, सबंद गोंयान हे मातशें नोंद करून घेवचे. कारण हे वर्बली तेणी स्टेटमेंट करूंक ना, हे तेणी आयज आमकां स्वता हातीन बरोवन दिल्लें आसा आनी खरोखरच मांद्रेची जनता ही कौल तांकां दितलीच. हांव सांगूंक सोदता परतून एकदां सगळ्या आमच्या मांद्रेच्या जनतेक, असलो धडाडीचो कॅन्डिडेट ज्या अर्थान आमचो मांद्रे गांव वाचोवपाक प्रयत्न करता आनी फुडाकार घेता आनी ताका आमी वेलकम करपाक जाय. एज अ सरपंच म्हणून हांवें मनाक आज आसून तांकां वेलकम दिला आनी हांव देवी भगवती आमची ग्रामदेवी आसा मांद्रेची, हांव मागता देवी कडेन परतून एकदां की तांकां आशिर्वाद दिवचो, जेणे करून आमचो मांद्रे गांव सुरक्षीत रावचो, पेडणे तालुका सुरक्षीत रावचो आनी ते सेंट्रलाक पावचे. आता कॅन्डिडेट म्हणून तो आता सगळ्यात याला होता हा आमचा हा पळय तो कोस्टल बेल्ट, खुबशे डिस्ट्रक्शन कोस्टल बेल्टाक जाता. तेजे खूब कोस्टल बेल्टाचे सुद्दां खूब जे कोण हे करता पळय जितले जो बिझनस आहा तांकां मरे खूब नोटिसी बी वयता. कितलेशे जाण नोटीस गेल्लो कितलेशे डिमोलिशनां जाल्लेले आसा, जायत आसा आनी फुडें करपाचें आसा. हेच्या खातीर एज अ आरजी म्हणून तुजें कितें प्लान्स, फ्युचर प्लान कितें आसा? हितून एक ह्या बीजेपी सरकाराचे सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक जाय की ह्या बीजेपी सरकाराचे जे धोरण आसा ते गोंयकार विरोधी आहा. आयज कितें जाला की प्रत्येक गांवांत स्पेशली मांद्रे मतदारसंघात जर आमी घेत आनी ह्या सगळ्या गांवांनी जाल्यार दिल्लीकरांचो वेव्हार आसा ना, दिल्लीकरांची जी लँड डिलींग आहा पळय ही खूब वाडलेली आहा. हांगा दोंगराचे दोंगर विकते घेवप आनी थंयसर आपली न्यू एस्टॅब्लिशमेंट स्थापन करप आनी ते प्रोटेक्ट करपाक तांकां धंदो मेळपाक लागून गोंयकारांच्या आस्थापनांचेर नाजाल्यार गोंयकारांच्या धंद्यांचेर कंप्लेनी घालप हें तेंचें चल्लेलें. आयज बीजेपी सरकाराचेर प्रेशर कोण हाडटा जाल्यार हे दिल्लीकार हाडटा. हे दिल्लीकार आयज हरमला जशें जाला, आयज ते खंयच्यान ना खंयच्यान दिल्ली लॉबीक तांकां पुश करीत आसा. आयज अंजुनाय सेम परिस्थिती आहा, थंयसर आयज गोंयकारांची हॉटेल आहा नाजाल्यार शॅक्स आहा ही बंद आहा, पूण दिल्लीकारांचें सगळें चालू आहा. गव्हर्मेंट दिल्लीकारां कडेन डॉक्युमेंट मागना, तेंचे डॉक्युमेंट सगळे करून दिता, पूण आमचो सरकार आसा हो गोंयकारांक त्रास करता आनी हे सगळे हांगा सध्या चल्लेले आसा. गोंयकाराक जर सरकाराक जाय जाल्यार सरकार गोंयकारांक वाचोवपाक शकता, कायदे करपाक शकता. हेच्या पयलीं तेंच्यांनी कितलेशेच अशे कायदे केले जितून तेंच्यांनी आपल्या लोकांक फेवरेबल तांकां फेवरेबल जे आसा लोक तांकां वाटयल्लेले आहा. आयज दिल्लीकारांक लागून गोंयकारांक बळी दिवप हें आमकां तरी पटना. हेच्या विरुद्ध आमी जेन्ना अंजुना मिटींग जाल्ली तेन्नाय लोकांक आमी थंयसर तेंको दिवपाक गेल्ले. आयज हरमलाय तीच परिस्थिती आहा, ते लोकांक आमचो सपोर्ट आहा. जे जे लोक गोंयकार आयज समस्येन आसा तांकां दिसता की ह्या बीजेपी सरकारान तांकां त्रास केला ना, त्रास करीता, तेंच्यांनी विचार करपाची गरज आसा. कित्याक इतली वर्सां तांकां मतां मारून जिखून हाडले, पूण आयज गोंयकारूच गोंयांत जर रावना जाल्यार हें गोंय कोणाक आनी हें गांव कोणाक. आयज कोस्टल बेल्टाचेर टॅक्सी धंद्या पासून ते हॉटेल इंडस्ट्री नाजाल्यार लॉज आसा नाजाल्यार कितें हे सगळे भायल्यांच्या हातीन वचत आसा. आनी जशें हे वयतले तशें तशें आमचें इम्पॉर्टन्स कमी जायत रावतलें. आयज जेन्ना हेच्या पयलीं जेन्ना मांद्रे सरपंचाची जेन्ना न्यूली इलेक्टेड जाले तेन्ना आमी पयलें की हिल कटिंगेचो इशू तेंच्यान रेज केलो, तेंचे व्हिडियोजूय आमी पळयता. तेंच्यान सांगलें की आमी गांव प्रोटेक्ट करतले म्हणून. मागीर ते जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हें स्टेटमेंट केलें की कोण तरी सरपंच सांगता की आमकां कोण बरोवन दिता जाल्यार आमी ताका वेलकम करतले म्हणून. आमकां आजून तरी खंयच्या सरपंचा कडल्यान असो व्हिडियो पळोवंक ना, पूण जेन्ना आमकां दिसलें की एक सरपंच सांगता जाल्यार आमी चिंतलें की आमी कित्याक बरोवन दिवचें न्हू. आमी हेच्याय पयलीं हें काम करीत आसा आनी आमकां कोणाचो भंय ना बरोवन दिवपाक. सो आमी तें बरोवन दिलें आनी आमी हे बाकीच्याय पंचायती कडल्यान एक्सपेक्ट करता की तेंच्यांनी अशे पुढाकार घेवपाक जाय आपलो गांव वाटोवपाक. जर
आमी आमचो जर गांव आयज राखीना जाल्यार आमचे गोंयकारूच गोंयान उरपाचे ना. सो जे कोस्टल बेल्टाचेर लोक आयज त्रासान आसा, आमचो एज अ आरजी पक्षाचो आमचो पूर्ण तांकां पाठिंबो आसतलो. तो मागीर एसेंब्लीन जावं, एसेंब्लीच्या भायर जावं, नाजाल्यार पार्लिमेंटान जावं ना पार्लिमेंटाच्या भायर जावं. आता तुम्ही निवडून येयल्यावर वयर कशी कितें सिच्युएशन आसतली, म्हणजे कोणाक सपोर्ट? आमचो सपोर्ट हो नॉन एनडीए अलायन्साकूच आसतलो. नॉन एनडीए म्हणजे जे बीजेपीचे घटक आसा ते घटक सोडून दुसरे खंयचेय घटक आसतले. आयज जर इंडिया अलायन्स आसा जाल्यार इंडिया अलायन्स, ना जाल्यार दुसरे खंयचे जातले. आतां कोणाक खबर ना की इंडिया अलायन्स उरतले ना कितें, आतां फुडली गजाल. पूण नॉन एनडीए नॉन बीजेपी जे घटक आसा त्या घटकान आमी आसतले. रिजन सिंपल आहा, कित्याक ह्या बीजेपीन आयज ही 10 वर्सां जाली मोदी सरकार वयर आसा आनी गोंयांत जाली 12-13 वर्सां. जाल्यार हेंच्यांनी आमच्या गोंयकारांक कशें भिकेक लायले, गोंयकारांच्या टॅक्सीकारांक सोंपयले, नुस्तेकारांक सोंपयले, धंदेकारांक सोंपयले, शेतकारांक सोंपयले, कोणाकूच दवरूंक ना. पायलट दवरूंक ना, रिक्षावालो दवरूंक. प्रत्येक जाणांचेर घात केलो, प्रत्येक जाणांचेर वार केल्लो आसा. येदे व्हडले एअरपोर्ट हाडले, आयुष हॉस्पिटल हाडले, येदे व्हडले हॉटेल इंडस्ट्री हाडले. सीएमान सांगलेलें की 2 लाख जॉब आपूण क्रिएट करतलो म्हणून हॉटेल इंडस्ट्री. पूण आयज जर पळोवपाक गेल्यार गोंयकारांक नोकऱ्योच ना, ताका लागून पॉलिसीच ना. आयज सरकारान दाखोवपाचें की 2 लाख नोकऱ्यो जर तुमी दिता म्हणटा जाल्यार खंयच्या हॉटेल इंडस्ट्रीक तुमी बरोवन दिल्यात, कंडिशन घातलें की तुमी गोंयकारांकूच घेवपाक जाय म्हणून. कंडिशन खंयच ना, सगळे वरबली तोंडान भाशणां. सो हें आमकां अजिबात परवडना, आमकां लायक ना. कित्याक हें जर अशेंच जाल्यार गोंयकार शेणत वयतलो आनी आमचे गांवां ते भायल्यांच्या हातीन वयतले. आयज मोरजे पळय तीच परिस्थिती आसा, आयज तूं हरमला चल तीच परिस्थिती आसा. सगळे दिल्लीकार सरकाराचेर दबाव घालता. फाल्यां मांद्रे गांव आसा, मांद्रे गांवांत कितलेशाच लोकांची घरां इलिगल आसतली गोंयकारांची. पयलींची घरां आसतली पुर्वजांची, कागदपत्रां नासतली. फाल्यां दिल्लीकार येतलो आनी त्या घरांचेर कंप्लेंट घालतलो. मागीर कोण तरी कोर्टान वयतलो, मागीर हायकोर्ट काडटलो ऑर्डर दितलो की घरां इलिगल डेमोलिशनाक काडपाची. तेन्ना गोंयकारांनी खंय वचपाचें? म्हणजे ह्या सरकारान गोंयकारांक राखपाक, गोंयकारांचे जागे राखपाक, आमच्या कुळ मुणकारांक तांकां तेंचो हक्क दिवपाक ह्या सरकारान अजून मेरेन मनार घेतलेलेच ना. 10-10, 15-15 वर्सां केसी पेंडींग आहा. आनी हो म्हणटा बहुजन समाजाचो सरकार म्हणून. हांगा बहुजन समाज सोडून दिल्लीकारांचो सगळ्यांचो सरकार जाल्लो आसा. हो व्हडल्या श्रीमंत लोकांचो सरकार जाल्लो आनी हे खंय तरी बंद करपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन झगडत आसा, झटत आसा. तशेंच आमी ह्या गांवांत जी संकटां येतली, जेन्ना जेन्ना आमकां पंचायत उलो मारतली तेन्ना आमी पंचायती वांगडा आसतले, आमी सरपंचा वांगडा आसतले, आमी ह्या गांवांतल्या लोकां वांगडा आसतले. जेन्ना जेन्ना हांगा संकट येवन जेन्ना जर पंचायतीक दिसलें की आमची तांकां मदत जाय, तो मागीर कायद्यान आसूं नाजाल्यार आनी दुसऱ्या बाजून आसूं, स्ट्रेंथान आसूं, आमी त्या टायमाचेर हांगा हजर आसतले. ह्याच पंचायतीन न्हू तर आमी बाकीचे हें सांगता की मांद्र्या मतदारसंघात बाकीचे जे पंचायती आहा तांकांय दिसता की आमचो तांकां मदत जाय केन्नाय खंयच्याय टायमाचेर, जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच फुडें आसतली. कित्याक आमचे गांव आमकां राखपाक जाय. पोगो बिला खातीर तुमी झगडटा आनी तुमकां कोण हें करिना, तूं निवडून येयल्या उपरांत परत वयर झगडटलो. पळय, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे बील आसा हें एसेंब्लीचें बील आहा म्हणून आमी तें आमच्या मॅनिफेस्टोन सुद्दां घालूंक ना. एसेंब्लीन झगडपाचें काम आमचें चालू आहा. आनी पोगो बील आहा हें जेन्ना आमी एसेंब्लीन घातलें तेन्ना तेजेर ह्या सरकारान ह्या खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन तेजेर डिस्कशन करूंक ना. जावं ती काँग्रेस ना जाल्यार बीजेपी, कोणेच तें बील गोंयकार कोण तो थारोवपाक डिस्कशन करूंक ना. आमी सिंपल सांगता, 1961 पयलीं जे कोण आमचे जाणटे गोंयान आसले, गोंय मुक्त जावच्या पयलीं तेंची जी फॅमिली आतां जी रावता गोंयान आनी फुडें रावतली तांकांच गोंयकार म्हणून डिफायन करपाचें. आयज 5 वर्सां 10 वर्सां येतलो, 15 वर्सां रावतलो गोंयान आनी आपणाक गोंयकार म्हणटलो, हें आमकां मान्य ना. आमकां थोडे रायट्स मेळपाक जाय. आमी अशें म्हणना की कोण येता तेंच्यांनी भायर वचपाचें ना, गोंयान येवपाचेंच ना अशें आमी म्हणना. अवश्य तेंच्यांनी गोंयान येवपाचें, लिगल वेन रावपाचें, लिगल वेन धंदो करपाचो, कायद्यान रावपाचें, डबल वोटींग कार्ड करपाची ना. आमी तेंच्या विरुद्ध ना. आमी विरुद्ध आसा जे कोण हांगा इलिगेलिटी करता, ड्युअल वोटींग कार्डां करता, इलिगल धंदे करता, तेंच्या अगेन्स्ट आमी आसा. आनी आमच्या गोंयकारांचो हक्क आमी मागता. जशें कर्नाटकान कन्नडिगा लोक आपलो हक्क घेतात, महाराष्ट्रान महाराष्ट्रीयन घेतात, तशें गोंयान आमी गोंयकार घेता. आनी तेतून वायट कांय ना, तें आसपाकूच जाय. सो दुसऱ्या खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन आमकां हितून सपोर्ट केल्लो ना. आमी मांद्रेच्या सरपंच बाबा कडेन मागता की आमचे जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे पोगोचे जे आसा ते तुमी ह्या फुडें जेन्ना तुमचे पंचायत ग्रामसभा जातले ते तुमी रेज करचे, लोकांक अवेरनस करची. कित्याक आमी जर गोंयकार कमी जायत रावले फाल्यां ते येतले हांगा रावतले आनी फाल्यां ते पंच आनी सरपंच जातले. अशें जाल्लेलें आसा कितलेशा गांवांनी. सांकवाळ धर तूं, कुट्टाळे धर, आयज भायले लोक हांगा पंच जाले, सरपंच जाले आनी आयज ते कॅन्डिडेट रावतात MLA. फाल्यां ते MLA लोक आनी बीजेपीन तेंची एंट्री जाता.
बीजेपी त्यांच्या गळ्यात हार घालून त्यांची एंट्री करता म्हणजे फुडले फावट बीजेपी त्यांना MLA आनी मिनिस्टर करपाची तयारी ना हे लोकांनी विचार करपाक जाय की गोंयकार कार्यकर्ता आसा तो फक्त गळ्यात पट्टे घालून हेंका लागून मतां मागता पूण MLA करपाक हे भायल्या लोकांक काय धाडटा हे तितलेच डेंजर आहा. पण तुम्ही म्हटल्यात न्हू आता बीजेपी सोडून दुसऱ्या खंयच्याय काल समजा काँग्रेस जाले त्यांना आसतलो पळय काँग्रेस म्हणल्यार कशें आसा इंडिया अलायन्स जे आसा पळय ते इंडिया अलायन्सान 3 नॅशनल पार्टी आसा टोटल 40 पार्टी आहा भितर आनी 37 भितर रिजनल पार्टी आहा. खंयचे अलायन्स आहा ते आमी काँग्रेसीक म्हणून डायरेक्ट सपोर्ट दिवचे ना जे अलायन्स आहा ते अलायन्साक सपोर्ट आसतलो आनी भितर काँग्रेसीक आहा पूण बाकीचे 39 पार्टीज आसा सो 39 पार्टीजांक घेवन आमी फुडें वयतले आनी काँग्रेसी कडेन आमचे थोडे गटी आसतले. आतां जशें आमी काँग्रेस ह्या फावटी इंडिया अलायन्साक तेंच्यांनी आमी ते आमकां वांगडा येवचे म्हणून सांगले आमी 3 अटी घातलेले आमची म्हादय आमकां दियात मांद्र्या मतदारसंघान आनी मांद्र्या गांवांत उदकाचो कितलो प्रॉब्लम आहा लोकांक आमचें उदक हॉटेल इंडस्ट्रीक मूव जाता आमचें उदक व्हडल्या व्हडल्या विलांक लक्झरी विलांक आनी अपार्टमेंटांक मूव जाता जाल्यार आमचें उदक आमकां जाय म्हणून तेंकां सांगल्यार ते मान्य ना. तेंकां सांगले इल्लीगल जे बस्ती जाला मायग्रंटांचे इल्लीगल अमदाद जाग्याचेर ते तुमी उडया ते तेंकां मान्य ना. तेंकां सांगले गोंयकार कोण तो डिफायन करा ते तेंकां मान्य ना. सो आमचो सपोर्ट नाल्यार आमचो जो तेको आसतलो तो अलायन्साक आसतलो तो काँग्रेस एज अ सिंगल पार्टी म्हणून आसतलो. नॉर्थ गोवान तशेंच पेडण्यान कितें सपोर्ट कसो आहा खूब बरो आसा की पेडण्याचे लोक वाजेल्ले आसा पेडण्याच्या लोकांचो विश्वासघात जाला हो तेंकां कळला. हांगालो MLA कितलो निश्क्रीय आसा पेडणे मतदारसंघातलो थंय लोकांक खबर आसा आनी हांगाय जो MLA आसा आयज तो रावलो एंटी BJP म्हणून पूण तायच BJP वांगडा आसा हितूनय लोकांची नाराजगी आसा. सो BJPचेर लोक विटलेले आसा फाल्यां हांगाल्या आमदारान सांगले सुद्दां BJPक मत मार म्हणून म्हाका दिसना लोक BJPक मत मारतले म्हणून कित्याक आयज लोक BJPक विटलेले आसा. सो हे दोनूय आमदार BJPक तेको आसल्या कारणान आमकां चान्स भरपूर आसा आनी काँग्रेसचे एक्झिस्टन्स हांगा काय ना. काँग्रेसचे हांगा कार्यकर्ते ना काँग्रेसचे हांगा कामूय ना त्या कारणान इट्स BJP ह्या पेडण्या तालुक्यात तरी BJP वर्सीस RG ही फायट निश्चित जातली. कितें अपील करून शकता इतलीच अपील लोकांक इतलेच करता पेडणेकारांक की आयज आमचे पेडणेकारांचे जमनी गेले आमचे धंदे गेले आमचे नोकऱ्यो गेले आमचे अस्तित्व गेले. आतां खंय कितें उरलां तें टिकोवन धरतले जाल्यार आमकां तुमकां सगळ्यांक RG पक्षाक पाठिंबो दिवचो पडटलो आमकां ताकद दिवची पडटली. तुमचो आवाज म्हणून आमी आयज असेंब्लीन आसात आमकां तुमचो आवाज म्हणून पार्लिमेंटानूय वचपाक जाय. जे जे हांगा प्रोजेक्ट आसा नाजाल्यार जे जे हांगा काम धंद्याचे जे ऑपॉर्च्युनिटी आसा ते पेडणेकारांक दिवपाक लागून आमकां जर तुमी पार्लिमेंटान धाडले आमी भायल्यान उलयतात भायल्यान आमी प्रयत्न करतात पूण भितर जर गेले सिस्टमान गेले जाल्यार आमचो आवाज स्ट्रॉंग जातलो तुमचो आवाज थंय आमकां व्हरपाक मेळटलो आनी तुमकां न्याय दिवपाक मेळटलो. सो तुमकां इतलेच